तांकां दिसता कितें काँग्रेसीकू फकत तेमगेले गांधी फॅमिलींतूच प्रायम मिनिस्टर जावपा जाय, जायपा जायना तें. ताका लागूनच तें प्रॉब्लेम जाला. आनी शरद पवारान पयलें ताका सोडो. शरद पवार पयलो भायर सरलो पार्टींतलो, तो ऑपोजिशन लिडर, तो गेलो. ताजे उपरांत ममता बनर्जी सांगा मेन हामी गेली, ममता बनर्जी मेन हामी ती भायर सरली, ती भायर सरली. दोन जाले कुडके. तिसरे मोठो रेडी गेलो, तीन जाले कुडके. आनी एक मोठी काँग्रेस सोनिया गांधी, चार कुडके जाले. चारी कुडके आतां रागान सांगुटलेले. आतां दुसरे आडे गेले जाल्यार तुका बीजेपी पार्टी आहा, मोदी गेला आहा. मोदी गेले तीन फांटी आहा, तीन फांटी करून एक आम आदमी आनी एक आरजी. जेन्ना आम आदमी आनी आरजी पळय म्हणटा आनी बीजेपी म्हणटा, भितरल्यान सारकें मोगान आहाय ते, भायल्यान शेकता. कित्याक तांकां सेक्युलर फुडपा जाय, सेक्युलर फुडपा सोदता ते. आमची जेन्ना कोण थोडे आमगेलो भाव जावं क्रिस्तांव जावं मुसलमान जावं ते कोण घुसपताय वो हिंदू भाव ते घुसपताय, ते घुसपती. कित्याक आज हिंदू भाव जाय ते सेक्युलर आहा. आज तर हिंदू भाव तर सेक्युलर नासलो जायत जाल्यार आमचें गोंय उरपाच न्हू. तेन्ना गोंया ओपोनियन पोल पळ जाला, ओपोनियन पोल पळ जाला गोंया यक्षगान ओपोनियन पोल केला तेन्ना हांव भुरगो. पूण तेन्ना जर तर हिंदू भाव तर सेक्युलर नासले जाल्यार आज गोंयांत गेल्ले. आज